नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. इंडिया एआय इम्पॅक्ट एक्सपो 2026 हो कल्पना, नवोन्मेश आनी हेतू हाचो एक शक्तिशाली संगम आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींनी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. जागतीक हिता खातीर कृत्रीम बुद्धिमत्तेच्या फुडाराक आकार दिवपाक भारतीय प्रतिभेची असाधारण क्षमता ह्या एक्सपोत दिसून येता अशें तांणी म्हळां. मानवी प्रगती खातीर एआयचो जबाबदारीन, समावेशपणान आनी व्हडा प्रमाणांत वापर करपाच्या सरकाराच्या वचनबद्धतेक हाका लागून परत पुष्टी मेळटा अशें तांणी म्हळां. प्रधानमंत्री मोदींनी काल नवी दिल्लीत भारत मंडपमांत इंडिया एआय इम्पॅक्ट एक्सपो 2026 उक्तावण केलें. एआयतल्या देशाची प्रगती फक्त देशा खातीर परिवर्तनकारी उपायांक आकार दितलो अशें न्हय, तर जागतीक प्रगतीकूय हातभार लायतलो अशें तांणी म्हळां. ग्लोबल सावथांतल्या नागरिकांचें जीवन बदलपाक एआयची शक्ती वापरूं येता अशें नीती आयोगाचे आदले सीईओ अमिताभ कांत हांणी सांगलां. नवी दिल्लींत जाल्ल्या इंडिया एआय इम्पॅक्ट समीट 2026च्या दुसऱ्या दिसा उलयतना कांत हांणी म्हळें की एआय दळडी रेशेखाला लोकां मेरेन पावतले हाची खात्री करप आनी शिक्षण आनी पोशण मानकां सुदारप गरजेचें आसा. तांणी भर दिलो की भारत अमेरिकेपेक्षा 33% चड डेटा प्रदान करता आनी ग्लोबल सावथांतल्या डेटाच्या आदारान व्हड भाशा मॉडेल्स बरे जातात. Challenge is whether we can ensure that AI reaches those below poverty line, vast segments of population, whether AI can be used to transform lives of citizens in the global south, and whether AI can be used to improve learning outcomes, improve nutritional standards, which are major challenges before the world. Important thing is that today, we in India, if you look at OpenAI, ChatGPT, we are providing more data than the United States of America. भलायकी राज्यमंत्री अनुप्रिया पटेल हांणी भारतांतल्या भलायकी सेवे खातीर एआय स्ट्रॅटेजी म्हळ्यार साही लॉन्च करपाची घोशणा केली. ही एक राष्ट्रीय मार्गदर्शक चौकट आसा जी राज्यां, नियामक आनी खाजगी कार्यक्रमां मदीं जबाबदार एआय स्विकारपाक तेंको दिवपाक आसा. नवी दिल्लींत इनोव्हेशन टू इम्पॅक्ट एआय एज अ पब्लीक हेल्थ गेम चेंजर ह्या रावंड टेबल परिशदेंत उपस्थितां कडेन उलयतना सुश्री पटेल हांणी म्हळें की एआय इम्पॅक्ट समीट 2026 वेळार सही उपक्रम सुरू करतले. AI for India, as our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji believes, is not artificial intelligence, it is all inclusive. That's our definition of AI. The real measure of the power of AI lies in the extent to which it is able to touch lives and the extent to which it is able to address the health inequities. That's the governance model we follow, in which AI becomes an enabler and a force multiplier, and it is able to take us closer to the goals of inclusivity and health equities. एआय आनी शिक्षण एकामेकांक पूरक आसात अशें एआय समिटांत उलयतना केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी म्हळां. भारतांत एआयची सीमा वाडोवपा विशीं उलयतना प्रधान हांणी म्हळें की सध्या देश ज्ञानकेंद्रीत समाज जावपाचे दिशेन वाटचाल करता. भारतासारख्या बहुआयामी देशांत प्रणालीची गुंतागुंत समजून घेवपाक आनी ताचो वापर भौशीक कल्याणा खातीर करपाक एआय हें एक म्हत्वाचें साधन आसा अशें प्रधान हांणी नमूद केलें. मंत्र्यांनी तरणाट्यांक तंत्रज्ञानाची सखोल समज विकसीत करपाचें आनी फुडारांत एआय चलीत जागतीक ज्ञान केंद्र करपाचें आवाहन केलें. की नई पीढ़ी को एआई एनेबल शिक्षा हमारी दायित्व है. काफी उत्साह से लोग इस समिट में पार्टिसिपेट कर रहे हैं. एआई इन एजुकेशन, एजुकेशन इन एआई, भारत की परंपरागत ज्ञान से लेके वैश्विक ज्ञान तक एआई को यूज करके हमें अपने स्टूडेंट्स को, अपनी नई जनरेशन के से ज्यादा एम्पावर करे, टीचर्स को जैसे एम्पावर करे, स्कूल मैनेजमेंट, कॉलेज मैनेजमेंट को ठीक करे. ये एक प्रायोरिटी की विषय बन चुकी है. केंद्रीय गृह आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी आज गांधीनगर हांगाच्या महात्मा मंदिरात राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशांच्या सहकार मंत्र्यांच्या उच्चस्तरीय राष्ट्रीय परिशद मंथनाचें उक्तावण केलें. एक दीस चलपी बसकेंत केंद्रीय सहकार मंत्री अमित शाह जगांतल्या सगळ्यांत व्हड धान्य साठवणूक येवजणे अंतर्गत 2 लाख नवीन बहुउद्देशीय पीएसी स्थापन करपाच्या प्रगतीचो आनी आधुनीक गोदामांच्या देशव्यापी विस्ताराचो नियाळ घेतले. केंद्रीय कृषी आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंह चौहान हांणी जयपुरांतल्यान शेतकारांचो डिजिटल साथीदार भारत विस्तार लॉन्च केलो. ह्या उपक्रमाचें उद्दिश्ट शेतकारांक स्मार्ट, सक्षम आनी माहितीन समृद्ध करप हें आसा. आयसीसी दादल्यांच्या T20 विश्वचषकांत मुंबयच्या वानखेडे स्टेडियमांत जावपी गट सी मॅचींत स्कॉटलंड नेपाळ आड खेळटलो. सांजवेळा 7 वरांचेर मॅच सुरू जातली. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां हिमाचल प्रदेश आनी उत्तराखंडात कांय सुवातींनी पावस वा बर्फ पडपाचो अदमास काडला. फाल्यां मेरेन दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, राजस्थान आनी अंदमान आनी निकोबार जुंव्यांचेर वीज आनी खर वाऱ्या वांगडा गडगड येवपाची शक्यताय आसा अशें आयएमडीन सांगलां. दर्यादेगेवेल्या कर्नाटकांत आयज उश्ण आनी दमट हवामानाचे अदमास उक्तायला, तर फाल्यां मेरेन ओडिशेच्या कांय सुवातींनी दाट धुकें उरतलें.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 8:40 नमस्कार.